नमस्कार. श्री परशुराम पंचग्राम देवाक नमस्कार करता आणि बेदबाबाक नतमस्तक जावन तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत करता. मिडिया तसेच पत्रकार आमचे बरोबर आसात. आता आमचे आदले अध्यक्ष उदय बाब आणि आदले उपाध्यक्ष ज्ञानानंद प्रभू तांचेही स्वागत करता. 17 तारखेर जावपी बेदबाबाच्या गड्याच्या जात्रेक तुमकां सगळ्यांक मना काळजां सावन आमंत्रण करता. आणि जात्रे संबंधी सविस्तर उदय बाब सांगतले आणि जात्रे संबंधी जी व्यवस्था ट्रॅफिक व्यवस्था केल्या त्या बद्दल ज्ञानबाब तुमकां सांगतले. गड्याची जात्रा ही 3 दिसाला परब म्हणटात. 3 वर्सांनी एकदां जाता. परशुराम पंचग्रामांतले बेताळ हें दैवत महालवाडा पैंगीण हांगा आसा. ह्या देवळा कडेन येवपाचे 2 रस्ते आसात. म्हणजे एक गालजीबाग साकून भितर येवपाचें आनी एक पैंगीण साकून येवपाचो. ह्या दोनी रस्त्यांनी हे मदीं देवूळ आसा महालवाडा आनी थंय येवपाक मेळटा. तर ह्या गड्याच्या जात्रेची वैशिश्ट्य म्हळ्यार मोठ्या प्रमाणात हजारोंच्या संख्येन हांगा उपस्थिती जाता. लोक भावीक येतात. ह्या गड्याची जात्रेक सुरवात उत्सवाची सुरवात ही 4 मेक साकून जाल्ली आसा आनी 26 मेक ही ह्या जात्रेची सांगता जाता. एकूण सादारण 25 ते 27 दिसांचो हो कार्यक्रम आसता. ह्या जात्रेची सुरवात कोंडो फोडून जाल्ली आसा. ताजे नंतर दैत्याचो जागोर हो बुधवारा जाता आनी ताजे नंतर नेक्स्ट दुसरो बुधवार जो आसता त्या बुधवाराक चोराचो जागर जावपाचो आसा. आनी बरोबर 17 तारखेक ताजे पयली दिसाक दिवजांचो जागर म्हणून आसता. बेताळाचे जे सगळे सेवाजन महाजन असतात तांची बायलां सगळी दिवज घेवन त्या दीस फांतोटेर दिवजांचो जागर जाता. आनी त्या दिसाक मागीर सकाळी साकून ह्या जात्रेची तयारी उबी जाता. आता हे सगळे करता आसतना ह्या तयारे खातीर काही दीस दिल्ले उरतात. दैत्याच्या जागराची तयारी ही कोंडो फोडून जाता आनी 3 दिसांक दैत्य तयार उबो करता. ताका सायलाचो कणो लागता. सायलाचो जे खांब लागता तो हाडटात आनी ताजे नंतर हो दैत्य सुप महाराची जे पळय परवार हे आसतात ते सुप करतात आनी हातर करतात. अशे तरेन हे दीस लागतात. म्हणून ह्या 3 दिसांनी मागीर दैत्याचो जागर जाता. दैत्याचो जागर जालो तशी जात्रेची सुरवात म्हणून जात्रेक जे पळय साहित्य लागता तें हाडपाक सगळे वेळीप आनी इतर सेवाजन वतात. ताजे खातीर राहाट करचें पडटा. ह्या राहाटाक एक कार्याचो कणो लागता. तो कोणे हाडपाचो हेंय निश्चित आसता. ताजे नंतर ताका ज्यो पाकळी आसता 4 पाकळ्यो त्यो गुटकाच्यो आनी दाणी आसता 4 आरे. अशे तरेन हे राहाट करतात. राहाट जे करपाचे सुद्दां लोक इडदर हांगचे सुतार करतात. आनी हो राहाट ह्या चोराच्या जागरा पर्यंत तयार जाल्लो उरता आनी ताका सारकी व्यवस्थीत तो जावचो आनी तातूंत कांय अडथळो येवचो न्ही म्हणून चोराचो जागर ते गड्याची जात्रा ह्या दिसा मेरेन तो सारको व्यवस्थीत फिरोवन पळयतात. आनी बरोबर 17 तारखेक ताचो जागर सोंपलो तसो हो राहाट जे पळय राहाटाचे खांब आसतात जवळ 45 फूट उंचीचे. ह्या 45 फूट उंचीच्या खांबाचेर हो राहाट चडयतात. ताजे सकयल माची आसता. माचयेच्या वयर 4 फुटांच्या अंतरार सुमार हो राहाट वयर फिरपाचो आसता. हो राहाट चडोवन जालें आनी सगळें हें जालें भितर सगळी तयारी जाली की ह्या दिसाक जवळ जवळ एक दनपाराचे 1 ते 2 दरम्यान जे पळय गडे आसतात 4 गडे ह्या गड्याच्या जात्रेचे गड्याचे राहाटाक बांदपाचे ते गडे सरवळी खावट जवळ जवळ बेताळा देवळा कडच्यान 10 ते 12 किलोमीटर अंतरार हें स्थान आसा. थंय ह्या गड्यांक ते तांकां धरपी अंगरक्षक आनी इतर लोक आसतात तांकां फराळ बिराळ दिल्लो वता आनी ते बसून फराळ करचे वेळार जेन्ना म्हाराचे ढोल वाजता त्या बरोबर तांणी थंयच्यान उठून धांवत तांकां ओसरा सयत ते उठून हातांत तांची तलवार आसता आनी तांकां धरपी अंगरक्षक असतात ते ठरयिल्ल्या पारंपारीक वाटेन बेताळा देवळा कडेन येवपाक लागतात. येता आसतना वाटेक जी दैवतां लागतात तांकां तांणी नारळ जे असतात ते भेटोवन मुखार येवपाचें आसता.
तर अशे तरेन हे आयले की ते नवदुर्गा देवालय आसा बेताळाच्या देवळा कडच्यान जवळ जवळ अर्द किलोमिटर अंतरार. थंय ते पावले की ह्या बाजूच्यान देवळांक सगळे जे पळय आमचे अवसर आनी इतर जे पळय बिरुद आशिल्ले सगळे हे असतात सेवाजन असतात ते सगळे सज्ज जातात. तरंगां आनी इतर घेवन सगळी मिरवणूक थंय तयार जाल्ली की तांकां निरोप वता आनी ते मुखार पावले की बरोबर बेताळाच्या देवळा मुखार जे महाद्वार आसा थंय तांची गळा भेट जाता. आनी गळा भेट जाली की तांकां सरळ देवाची बांय म्हणून आसा थंय व्हरतात, तांकां न्हाणयतात गड्यांक. त्याच बरोबर शेळगडे बी न्हाणतात आनी ताजे वयल्यान तांकां पोशाख करतात. थंय फेटो ताजे नंतर धोतर न्हेसयतात. ताजे नंतर तांच्या हातांत रुमाल आसता, एक हातांत तलवार आसता आनी तांकां गळ्याक हार बी घालून ते सुसज्ज जाले की तांकां मिरवणुकीन वाजयत गाजयत आदिपुरुशाच्या फाटल्याच्यान जवळ जवळ बेताळाच्या देवळाच्या मुखार आयले की तांची फाटीक लोखंडाची गरे तोपतात. प्रत्येक गड्याक 2-2 गरे तोपपाचे आसता. आनी हो विधी पूर्ण जालो की मागीर तांकां ज्यो निशणी केल्ली आसता माडयेच्यो खास निशणी केल्ली आसता ताजे वेल्यान ते जो राहाट आसता ताजे वयर चडयतात. आनी पयले तांचो एक क्रम आसता म्हालगडो आनी इतर 3 गडे. हो म्हालगडो पयलीं बांदतात आनी ताजे नंतर क्रमान हे 3 गड्यांक जशें बांदून जालें हे बांदपा खातीर स्पेशल वस्त्र आसता म्हणजे वाले आसतात आनी ते कोणे दिवचे तेंय बी ठरयिल्लें आसता. लोलयेकारांचे 4 वाले आसतात. ताजे नंतर पैंगीणकार आनी खरगाळकार हांणी ते वाली पुरवचे आसता म्हणजे वाली दिवपाचे आसतात. इतर वाले बी जे कमिटी आसता ते हाडटात आनी अशे तरेन तांकां वली वस्त्रां तांचे पांय आनी भुजां बांदून तांकां त्या एक आऱ्यार बांदतात. आनी पयलीं म्हालगडो जर 4 जाणां बांदून जाले की सकयल जो जमाव हजारोचे संख्येन जमिल्लो आसता तांकां तो वयल्यान विचारता. आतां तांच्या पानाचो विडो आसता आनी थंयच्यान तो पयलीं लोलयेकार आयले आमकां म्हणून विचारतात. ताजे नंतर पैंगीणकार आयले आनी खरगाळकार आयलो अशें विचारता. चौगुले बसले आनी ताजे नंतर अशें म्हळें की तो पानाचो विडो उडयलो की राट फिरयतात जवळ जवळ 3-4 फावटी. आनी ताजे नंतर तो परत राट थांबलो की तो खुशी जाली काय म्हणून विचारता. सकयल जमाव जेन्ना हय म्हणटा तेन्ना परत 1-4 फावटी फिरोवन सगळे संतुश्ट जाले अशें धरून ते मागीर तांकां त्याच क्रमान सोडयतात आनी ताजे नंतर ते सकयल देंवतात. ताजे नंतर गरी सोडयतात, गरी काडटात आनी ते देवाची भेट घेतात. जे महाजन किंवा इतर प्रतिश्ठीत लोक आसतात ते तांकां गळा भेट दितात आनी अशे तरेन ही जात्रेचो उत्सव त्या दीस सोंपता. जवळ जवळ म्हणजे दर वर्साक प्रत्येक 3-4 वर्सांनी 3 वर्सांनी ही जेन्ना जाता जात्रा तेन्ना अशें आमकां कळून आयलां की पयलींच्या वर्सा जर समजा 2000 जाले दुसरी फावटी 4000 जाता, दुप्पट जाता आनी गेल्ले फावटी जवळ जवळ 7 ते 8000 जमाव आशिल्लो. आनी त्या दृश्टीन ह्या फावटीक आमकां अपेक्षीत आसा 10 ते किंवा ताच्या क्रॉस करून म्हणजे 10-12 हजार लोकांची संख्या आनी ताज्याकय मोठी जावपाक शकता. तर असो हो जत्रेचो उत्सव जालो की ताजे नंतर मागीर ठरावीक दिसांनी मुखाल्ली शेनवाराक हें जाता म्हणजे ताजी शुद्धाचार म्हणटा विधी जाता आनी संपूर्ण कार्यक्रमाची सांगतात शुद्धाचार होम घालप आनी ताजे नंतर आयताराक खीज आनी ताजे नंतर सोमाराक पुजा जाता आनी 26 तारखेक ही जावपाची आसा आनी 26 तारखेक हें बंधन सोंपता. ह्या संपूर्ण जत्रेच्या कार्यक्रमाक सगळे लोकांचो सहभाग जावपाक जाय आनी म्हणून ह्या जे पळय हाका सगळी सेवाजन आपली अनियमीत जी मंगलकार्य आसात, अनियमीत मंगलकार्य म्हळ्यार जी नित्य चलपाची न्ही तर विशेष प्रसंगार लग्न मुंजी घरप्रवेश ह्या इत्यादी जे पळय कार्यक्रम असतात ते खंयचेय दवरना. कारण हातूंत सगळ्यांचो सहभाग जावपाक जाय. अशे तरेन ही जात्रा संपन्न जाता. गेल्ल्या जात्रेचो एक अनुभव घेवन आनी वाडती पॉप्युलरिटी लोकांची पळोवन एक मोठो प्रश्न उबो रावता. कित्याक रस्ते कितले जाल्यार एक फिक्स रुंदी आनी जवळ जवळ 2 ते 6.5 ह्या दरम्यान भितर लोक जो येवपाक लागता तो प्रत्येक जाण आपापल्या गाडी घेतल्या गाडी खंय दवरतलो असो जेन्ना प्रश्न येवपाक लागलो तेन्ना आमी गेल्ल्या जात्रेक अशें केलें की 2 बालरथ पैंगिणी दवरले आनी 2 गालजीबाग दवरले. प्रत्येकाल्यो गाडयो भितर घेतल्यो ना. सगळ्यांक थंय पुलिसांनी स्टॉप केले. बालरथान हाडून देवळा कडेन सोडले आनी जात्रा जाले नंतर परत त्या गाडया कडेन व्हरून बालरथान तांकां त्या हाजेर सोडले. तेन्ना खूब
खुबशे सक्सेसफूल आमकां दिसून आयले. सो तेच पळोवन ह्याय वर्साक तशेंच 2 बालुरात पैंगीणच्यान गालजीबाग पर्यंत वतले आनी 2 बालुरात गालजीबागच्यान पैंगीणच्यान क्रॉस येत रावतले. जितले जितले लोक गाडये थांबिल्ले उरतले आनी देंवतले बालुरात तांकां घेवन देवळा कडेन सुटलो. तोच बालुरात फुडें वतलो, गालजीबाग कोण आयल्या पळय तांकां घेतलो परत बेताल वेळार. सो मदीं एकमेकाक ते परतुवपाचें ना, डायरेक्ट स्ट्रेट वतले गालजीबाग टू पैंगिणी, पैंगिणी टू गालजीबाग अशें ते वचत रावताले बालुरात. खंय खंय पळय जी जमाव दिसतलो तांकां तो कलेक्ट करतलो आनी देवळा कडेन हाडून सोडटलो. आतां ह्यो सगळ्यो गाडी जर पळयत जाल्यार कर्नाटका सायडीन बी बेताळां मानपी खूब लोक आसात आनी आतां हायवे जाल्ल्यान दोनूय बाजूनय तितलोच लोक येवपाक लागला. हाजो विचार करून आमी पार्किंग अरेंजमेंटाचे एक 5 नॉर्थ सायड आनी 5 साऊथ सायड स्लॉट तयार केला. आनी हे स्लॉट हांव थोडक्यात सांगता. ज्यो पळय पैंगीणच्यान लोक आयिल्ले थोडेशे पैंगीण हायवे रोडा सायडीन अप टू ब्रीज पर्यंत दवरतले. ताजे नंतर फुडलो पळय जो भाग आसा शेत आसा उजव्यान पैंगिणी पॅडी फील्ड पार्किंग स्लॉट नंबर 1 हो 4 व्हिलरां खातीर दवरला. थंय पुलीस उरतलो, थंय बोर्ड उरतलो आनी त्यो रॅम्पा वयल्यान सगळ्यो गाडयो त्या पॅडी फिल्डान देंवयतले. थंय जवळ जवळ 500 सुद्दां गाडयो देंवपाची अरेंजमेंट जातली. पण देवा कृपेन पावस पडना जाल्यार बरो पावस पडले जाल्यार मात थंय मातशी जमीन मोव जाल्यार आमकां लास्ट टायम मातसो वेगळो अनुभव आयलो. ताजे नंतर जो फुडलो जो पॉयंट आहा मोरोड पार्किंग स्लॉट नंबर 2 4 व्हिलर्स अँड 2 व्हिलर्स हांचे खातीर आसतलो. ताजे नंतर तिसरो आसा पळय नवदुर्गा टेम्पल. आता हो नवदुर्गा टेम्पल पार्किंग स्लॉट नंबर 3 आमी अनाउन्समेंट करतले की जे लोक मेस्तांचे घरसान माशेवळ म्हणटा पळय ते लोकल जनता तांगे जे सैरी येतले पळय प्रत्येक 3-4 गाडयो एक सैऱ्याले आसतात आनी ह्यो सैऱ्याले गाडी जर रस्त्यार जर दवरल्यो पुलिशेनी स्पश्ट सांगलां 2 वेळ मिटींग जाल्यो स्पिकरांनी मिटींग घेतली की तुमच्या स्थानीक लोकांच्यो कोणाल्योच गाडयो रस्त्यार दवरूं नाका. सो ती अरेंजमेंट आमकां करची पडिल्ल्यान आमी तांकां सगळ्यांक विनंती केला की तुमगे सैरे पळय कोण आयले पळय ह्या एरियांतले ताणें नवदुर्गा टेम्पल पार्किंग स्लॉट नंबर 3 थंय व्हरून दवरपाचें. त्यो पयले दीस येवं किंवा सकाळी येवं किंवा दनपार 2 येवं पूण ताणें कोणाच सैऱ्यांनी आपल्या घरवयर गाडी दवरपाची ना. ताजे नंतर चवथो पॉयंट आसा तो दामोदर शेणवी हिलटॉप पार्किंग स्लॉट नंबर 4 हो आमी एक रिजर्व दवरला. खंयी जर पावस पडून जर सामकीच जर कठीण परिस्थिती आयली जायत थंय एक 30 ते 40 गाडी बसपाचो नवोच जागो तयार जाला. दामोदर शेणवीन तयार केला 4 व्हिलर्स आनी 2 व्हिलर्सां खातीर दवरला. ताजें इन्स्पेक्शन पुलीस पळोवन आयल्या. ताजे नंतर 5वो पॉयंट आहा दिलीप पैंगीणकर रेजिडेन्स पार्किंग स्लॉट नंबर 5 2 व्हिलर्स ओन्ली. आतां कितें जाता 4 व्हिलर्स म्हणटकीर तांकां आमी खंय तरी आडयल्यो 2 व्हिलर्सांकूय बी बरे पयस आसतात कितें आडयतले म्हणटकीर आमगे जाता तितले देवळा लागीं येतात. म्हणटकीर ते देवळा लागीं जो दिलीप पैंगीणकर रेजिडेन्स आसा ते 200 सुद्दां कितले मोटरसायकली किंवा स्कुटर आयली दवरपाक जागा आसा. ह्या दृश्टीन आमी तो ओन्ली 2 व्हिलर म्हणून थंय बोर्ड आसतलो. थंय बी पुलीस आसतलो दाखयता. ताजे नंतर ज्यो गालजीबागच्यान पळय स्टार्ट जातल्यो जाता तितल्यो मॅक्झिमम गाडी गालजीबाग हायवे अंडर ब्रिज पार्किंग स्लॉट नंबर 11 थंय पुलीस आसतलो. थंय 4 व्हिलर्स थांबयल्यो वतल्यो. ताजे नंतर सेंट अँटोनी हायस्कूल गालजीबाग पार्किंग स्लॉट नंबर 10 फक्त 4 व्हिलर्स थंय पार्किंग जातल्यो. मागीर मागदाळ ग्राउंड पार्किंग स्लॉट नंबर 9 ओन्ली फॉर 4 व्हिलर्स आनी हरिशेट ग्राउंड पॅडीफिल्ड पार्किंग स्लॉट नंबर 8 ओन्ली फॉर 4 व्हिलर्स. आनी ताजे नंतर नरसिंहा टेम्पल पार्किंग स्लॉट नंबर 6 4 व्हिलर्स अँड 2 व्हिलर्स. हांगा दोन्ही तरेच्यो गाडी आसतल्यो आनी स्थानीक लोक पळय थंयचे लागींचे लोक आहात आनी आपले सैरे आयल्यार नरसिंह टेम्पला कडेन आपल्याचे 2 व्हिलर्स आनी 4 व्हिलर्स दवरपाक तो जाग्याची अरेंजमेंट जावची. सगळे कडेन बोर्ड घालपाची तजवीज आसा. ताजे नंतर जी पळय हेल्थ सर्वीस आहा तांचे थंय बारीक ऑफिस आसतलें अरेंजमेंटा खातीर. फायर ब्रिगेड आसतली, एम्ब्युलन्स आसतली, उदकाची वेवस्था आसतली. बाकी जे पळय पुलीस यंत्रणा किंवा हेल्थाची ज्यो ज्यो गव्हर्मेंट यंत्रणा आहा त्यो जवळ जवळ 11कूच ताबो घेतल्यो. जरी लोक 2 सुरू जातले ताबो घेतल्यो की तांचे खातीर जेवणाची वेवस्था करपाची कमिटीन ठरयलां सो दॅट तांकां करेक्ट टायमार आपल्या डिप्लॉयमेंटाक हजर रावंक. सो ही जाली जवळ जवळ ट्रॅफिकची अरेंजमेंट. ह्या शिवाय जी पुलीस अरेंजमेंट आसा ही पुलीस अरेंजमेंटूय येवन ते चॅक करून गेल्यात. जेन्ना आतां पळय उदय बाबान सांगलें की मुख्य द्वारा कडेन आनी बेताळ देवाचो जवळ जवळ 200 लोकांचो लवाजमो आनी 2 जाणां भायर येता अशें लोक पळोवपाक गर्दी करतात. आनी
सुरळीत जावचें ह्या खातीर पुलीस थंय दोनी कडेन बॅरिकेड लायतले म्हणून ताणें फायनल डिसिजन घेतला. आज फाल्यां त्यो बॅरिकेड व्हरतले थंय. तशेंच सकयल गरे बळे तोपतात थंय बी लोक ताण करतात. ताचे खातीर ऑलरेडी आमी बॅरिकेड घाल्या आनी ती बॅरिकेड कंप्लीट करपाची जात्रे पयली वेवस्था दवरल्या. आदिपुरुषा देवळा कडेन वयर आमचो जो पुलीस कंट्रोल रूम, नॉट पुलीस कंट्रोल रूम, मॅनेजमेंट ऑफिस कंट्रोल रूम आसतलो आनी ह्या मॅनेजमेंट ऑफिस कंट्रोल रूमाक स्वता हांव आसतलो. म्हगे फोन नंबर 9689945234. तशेंच चंद्रकांत पागे आसतलो, होय पुलीस डिपार्टमेंटार रिटायर आसा, 7875551956. आनी राजेंद्रा गळे, होय गव्हर्मेंट सर्वंट रिटायर, 9423882338. हे जाले मॅनेजमेंट कंट्रोल रूम. ह्या शिवाय टेम्पलांक एक ऑफिस कंट्रोल रूम आसतलो. ह्या टेम्पलांत जो ऑफिस कंट्रोल रूम आसा तातूंत उदय प्रभू 9763062645, वेंकटराय पागी 9823755199 आणि रोहित प्रभू 7020753656. जो पळय मॅनेजमेंट कंट्रोल रूम आसा आनी ऑफिस कंट्रोल रूम आहा थंय साऊंड सिस्टम अरेंजमेंट आसतली. लोकांक प्रत्येक वेळी जागृत केल्ले वतले. ज्यो कितें सूचना, कितें नवीन कितें पळय जर सांगपाचें आसा किंवा गडे आमचे कडेन पावले, खंयची ट्रॅफिक ब्लॉक जाल्या, ह्यो सगळे अरेंजमेंटा बद्दल थंय PA सिस्टमाचेर डिक्लेअर केले वतले. ह्या शिवाय कोणी वाटेर कितें त्रास पडले, ह्या कंट्रोल रूमाच्या खंयच्याय फोनाचेर जर कॉन्टॅक्ट केले की आमगेलो फोन परत पुलिशे कडेन आसतलो त्या पार्किंग स्लॉटाचेर, अरे अमूक पार्किंग स्लॉटाचेर अमूक प्रॉब्लेम जाला, जस्ट रश. ह्या शिवाय एक टोईंग क्रेन उरतली. ती टोईंग क्रेन केन्ना केन्ना गरज पडटा पळय कंट्रोल रूमाच्या आदेशानुसार ती वतली. सो इतली अरेंजमेंट आमी केल्या. शिवाय व्हॉलेंटियर आसताले आमचे. आणि विशेष म्हणजे आंगले जे पळय हायर सेकंडरी आसा तांणी जवळ आमचे तांचे पोशाखांक जवळ 10 ते 15 जाण युनिफॉर्म घालून आसतात. आणि हांगा सगळ्यांक बॅच दिल्ली वता. फाटली फावटी आमी जात्रेचें नियंत्रण कशें उरचें हाची वेवस्था जवळ जवळ मातशी पयली सुरवातीक प्राथमीक हातूंत कांय त्रुटी उरल्यो. त्यो त्रुटी काडून आतां जें पळय लोकांचो जमाव जाता आनी सुरळीतपणान म्हणजे ताजे पयलींचे अनुभव अशे की काही वेळार जात्रा सुरू जाली तरीकय लोक येवन लोकांक पार्किंगेक लागून पावनात, जात्रे पावनात आनी ते मागीर निराश जावन परत वतात. हे कोणेच निराश जावन वचचें न्ही. सगळीं भाविकांनी जात्रेक मोठे संख्येन येवचें आनीक जात्रेक बरी पद्दतीन सगळ्याक आनंद दिवन हें जावचें, उमेदीन जावची हाजे खातीर ही सगळी वेवस्था केली. दुसरी गोष्ट पळय, स्पिकरान एक मिटींग पळय श्रीस्थळ घेतली तेन्नाय बी ताणें म्हळें की लयराईक पळय जें कितें घडलें ताजो जर विचार केलो जाल्यार आपल्याक मनाक दिसलें की आमी सगळी गव्हर्मेंट एजन्सी एक मिटींग घेवन हाजेर बरें हें जावचें म्हणून. सो जॉयंट मामलेदार, डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार, दोन्ही PI तसेच बाकी सगळे गव्हर्मेंट सेंटर फॉरेस्ट आणि फायर ब्रिगेड सगळ्यांनी वचून सायट इन्स्पेक्शन केलें, पार्किंग प्लेसीस पळयल्यो, देवळा कडेन वचून पळयलें. ताणें बी आमकां कितें कितें निर्देश दिले ताचें बी पालन केल्लें वता. पूण तोय बी एक प्रश्न त्या मिटिंगे दिसा लक्षांत आयलो आनीक तशें जावं नजो ही हाजे बद्दल सगळ्यांनी काळजी आनीक हें घेवची. आनी लोकांनी ज्यो सूचना आयल्यात त्या प्रमाणे आमी आमची जाता तशी आमी वेवस्था केल्या. सगळ्यांनी बडा उमेदीन येवचें आनी आमगेली जात्रेक सहभाग जावचे.